मुखेल ओळ नुस्त्याक येयात। नियाला कादार जेजून आपल्या शिसांक मासळी मारून हाडटोच सकाळच्या वेळार नुस्त्याक आपयले, कित्याक ते मासळी मारून हाडूंक थकलोले। त्या पासत जेजू काळजी घेवन तांकां नुस्त्याक आपयता। पयले सुवातेर आपलें जिवनपण परगटूंक जेजू आपल्या सगळ्या शिसांक भेटता आनी आपलें जिवनपण उक्तें करता। ह्या त्या जाग्यार जिवन जेजू तरेकवार आपल्या भावार्थ्यांक दिश्टी पडटा। जेजूचो हुस्को जालो, दुबावा विरेत जेजू सवें कितें वायट घडलां तें पळोवन परत आपल्या धंद्याक वचूंक आपले मिसांव सोंपयतले म्हूण हे भिरांतीन जेजू तांकां सांबाळटा आनी चोरवाक व्हेल्ल्यो शेळयां भाशेन तांचो परमोस करता। जेजू सगल्यांक वळखता आनी काळजी घेता। दिसपट्टी कितलीं गरीब लोक आयज चोरयां डस्टबिनांत वचून कितें मेळटा तें पळोवन धांवून वेतात। थोडीं सकाळीं एक नुस्तो घेवन सकाळच्या पारार कुलीक कशें काम करून मेळटात ते दुडू घेवन आपलो नुस्तो कोत्तात। जेजू आपल्या आमंत्रण दितल्या ह्या नुस्त्या वरवीं आपुणूच तो तुमचो गुरू आनी सोमी म्हूण खात्रेन आपल्या शिसांक परगट कोत्ता। तेच आयज पासून पवित्र सभा ह्या आत्मीक नुस्त्या वरवीं आख्ख्या मनीसकुळाक एकठांय दवरता आनी जीवन जेजूक गवाय दिवंक उस्कायता। म्हजो थाराव भावार्थान आनी विस्वासान मिसा बलिदानान वांटो घेवंक जीवन जेजूक परगट।